railway assured to along with the owners for taking treatment. You can mention RVN. RVN. This is no, I am actually. This is two drainage. कोण रेल्वे सडन तेको मागीर म्हणटा तो तसो सारको व्हडलो ओके सो तेगे कांय येना हांगासर आसा आनीक जेन्ना म्हाका रिप्रेझेंटन सांगलें अशें जें आमचें रेल्वेचें काम चालू आसा थंयसर ड्रेनेज आहल्यो ह्यो पयलींच्यो ड्रेनेज आहल्यो त्यो जे ड्रेनेज आसा ते डिसिलिंग जावपाक जाय तेन्ना काम करता तेन्ना ते माती सगळी ती हितून ड्रेनेजीन गेली आनी तांकां उदकाक बरो प्रॉब्लम ना हांवें फोरें थोड्यांनी पयलां सांगपाचें म्हणल्यार पावसाचे पयलीं त्यो ड्रेनेज ती ओपन करना जाल्यार लोकांच्या घरांत देखून उदक येवपाक शकता हितून हे पॉसिबिलिटी आहा तें आतां हांवें पयलां आनी आतांच आमी आमचे ते रेल्वे तांकांय हांवें सांगलां बाबा अशें जातले बेगीन पावसाचे पयलीं ही जी ड्रेनेज आहा ती क्लीन करपाक जाय डिसिल्टिंग जावपाक जाय हें हांवें तें इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा आनी आमचे मदीं सर आमचे जोकीम प्रेम आसा मॅडम आसा तांकांय तांची जीं भाटां आसात भरपूर तेंची प्रॉपर्टी आसा तांकांय इफेक्ट जावपाक जायना ताका लागून आमी एक्सपेक्शन केलां आनी आमी रेल्वेक ऑलरेडी सांगलेलें आसा आनी तेच्यांनी ऑलरेडी सांगलां आपूण पावसाचे पयलीं डिसिल्टिंग करून दिता म्हणून तेन पयलीं तूं मिडिया वेल्सां पावले पूण आतांच आमी कांसावले हाडले कांसावले आतां इंस्पेक्शन केलां रेल्वे सगळे हाडले तो अंडरपास रोड जो आसा तो आमचो ऑलरेडी काम स्टार्ट आसा आनी तो करून आमी घेतले आमचो हो व्हडलो पाडकार वेल्सांचो जोकीम प्रेम आनी ही इज एक्स इंजिनियर PWD आनी तेणें आमकां रिक्वेस्ट केलो की आपल्याची भाटां आहा हिंगा आनी रेल्वे जेन्ना हें काम चलता आमचें ते ड्रेनेज मातशें बंद जालें सो आमी ताबडतोब तशेंच मिसीस ब्रिटो तेंचें भाट आहा हिंगा तर तेणी रिक्वेस्ट केला आमी सोडसोडीत आमच्या MLA ऑनरेबल MLA बाबा आंतोनवाजा आमी रिक्वेस्ट केलो सर मातशें यो आनी आमकां गांवच्या लोकांक हेल्प करपा जाता जाल्यार मातशें हेल्प करता रेल्वे मनशां आपयानी आनी ताबडतोब आतां इन्स्पेक्शन दवरलें त्या वेळार इतलो आतां एक जालें तें वता वेळार देखून ताणें इन्स्पेक्शन दवरलें आनी तांकां दाखयलें तेणें भाटकारांनी दाखयलें की आपल्याक उदक खूंय ब्लॉक जाता ही ड्रेनेज बरी पयसान आहा रेल्वे गेटी वतीन आयल्या तितली तेणी आज प्रॉमीस दिलें की आपण बिफोर मान्सून आमी कोण दितले सो आमी उपकारी आमच्या MLAचो कित्याक तेणें ताबडतोब एक्शन हातांत गेलें आनी हांवें आमच्या लोकांक सांगिलां कित्याक हांव एप्रिशिएट जाता आमच्या जोकीम प्रेम भाटकार तो पयलो एक वेल्सां व्हडलो भाटकार तो एकलो तो आज पासून तो केन्ना मिडिया मुखार येयलो ना कितेंय दाखयलें ना बट तो आमकां सांगता आनी तो रिटायर्ड जाला आनी ही इज अ एक्सपिरियन्स पर्सन तेकोच्यान न्हू जायती म्हायती मेळटा हांव केन्ना रेल्वे मुटाले रेल्वे जगटाले रेल्वे भितू आहा भायर आहा तेणें म्हाका सगळो प्लॅनाचें दाखयलें आनी आतां देखून तो म्हणटा आमची प्रॉपर्टी भायर आहा सो हांव काळजांतान देव बरें कर म्हणटा ताका तेच भाशेन मॅडम इतले एजीचे पासून भोंवन ती आमकां जायती आयडिया दिल्या भाट केशी आसली कितकून आसलेले आनी आमच्या जाणारांक कडच्यान म्हाका एज अ सिनियर सिटीजन म्हाका जायती म्हायती मेळ्ळ्या सो आमचे डिप्युटी सरपंच एक्स डिप्युटी सरपंच तेंय जायते लोकां बरोबर वावरता सो आमी काळजांतान देव बरें कर म्हणटा आनी सराको मागताय जे आमचे वेल्सां लोक तुजे बगले येता सो जाता तो आमकां आदार दी कित्याक आमकां लोकांक फटोवपा नाका सो कितें आहा तें तूं आमी जाणाय तूं कितें रेल्वे कडेन गव्हर्मेंटा कडेन CMाक मागून तूं लोकांक हेल्प करता सो होच आमी उपकार तुगे सदांच आमच्या काळजां आसतलो ड्रेनेज आहली तें उदक सगळें थिंगासून खंय वयतालें सो तें बंद केलें म्हणजे रोयलें पळोवन तें मुगोत करून दिलोलें आनी ओन तें सारकें मात गेलें न्हू मागीर तांकां सांगिल्लें सरा मातसो यो चोय आनी हें कर रिक्वेस्ट केलें आनी तें येयलें आनी तें चोयलें आनी तें सांगिल्लें आमकां आमी कोण दितलें बिफोर उदक बरें आहा बोगले हायट एक सायडीन पळय आहा आनी पूण डिजएडवांटेज कितें जालो पावसाचेर रिटेनिंग वॉल घालता तेन्ना सगळें उदक ब्लॉक जावपाक लागलें आनी माड पडत आसो हांव पयलीं सो हातूंत वाजा हें जिल्लो आसता तेगे एग्रिकल्चरिस्ट फार्मर्स ताका मिशनरी हें घेयना पूण आतां तसो प्रॉब्लम जालो तेन्ना पळय सांगया म्हणून आनी आय एम हॅपी टू नो की तेणें आमगे
प्रॉब्लम सॉल्व करता कित्याक ते ड्रेन बांदपाक रिटेनिंग वॉला सायडीक आनी एक वॉल घालप आनी ड्रेन घालप आनी तेच प्रमाणे ते प्रॉब्लम सॉल्व जातले आनी आख्या भाट सांबाळटले आनी आम गोंयचे पासत कितें नाल कितें दिवपाक मेळटलें. थँक्यू. हांव थँकफूल आमचे ऑनरेबल MLA मिस्टर अतुल वाझा कित्याक थोडे लोक आजून पासून आमकां अप्रोच कोताय कितें प्रॉब्लम आहाय जाल्यार फोन कोताय. सो मिस्टर जोकीम प्रीम आनी मिसीस ब्रिटो सो ते म्हाका फोन मारला आनी म्हणूंक लागले आमकां मातशें ड्रेनी प्रॉब्लम आहा आमगे मातशें प्रॉब्लम सराको सांगा न्ही चोय आमगे जात काय मू. सो आमी तो रोकडो सराको मुखार तो आमगे प्रश्न घायलो आनी सरान रोखडें फाटाफाट एक दिसा मदें आमकां रेल्वे ऑफिशल्स आहा पळय हिंगा इन्स्पेक्शन केलें. सरान थिंगा येयला सगळें चयलां आनी रेल्वे ऑफिशल्सान सगळें इन्स्पेक्शन बी कोन्न चयलां आनी तेम एश्योरन्स दिलां बिफोर मान्सून हे सगळे ट्रेन्स आहाय ते डिसील कोन्न दितले आनी खूंय कन्स्ट्रक्शन बी करपाक जाय जाल्यार तेंय कोन्न दितले. सो वी आर वेरी थँकफूल टू यू सर.